फाटल्या दीड वर्षा सावन फोंडा केटीसी बस स्टँड नव्या रुपाड्याची वाट पळयता। सद्याक प्रवाशांचे हाल चल्ल्यात, बेगिनातले बेगीन ह्या बस स्टँडाचेर गरजेच्यो सुविधा मेळून दियात, थळाव्यांनी सरकाराक गाराणे घातल्यात। पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट। कदंबा बस स्टँडाची परिस्थिती जी दिसान दीस वाईट जायत असा, हे काम जे असा ते दीड वर्ष झाले काम चालू केले ना, ते काम आता सध्याक बंद असा आणि लोकांचे लोकांक सारखे हाल भोगचे पडतात। कित्याक हांगा शेड ना लोकांक रावतली, म्हणल्यार दुसरे म्हणल्यार बसी ज्यो येतात त्यो सुद्धा एवढे बसी येवपाक सोदना, कित्याक बसी वयल्यानूच वतात, थोड्यो बसी सकयल येतात। पूण अशें आसा की लोकांक रावपाक शेड ना, दुसरे लोक रावल्लो तर खंय रावतले, कित्याक आतां एक पावस गेलो ऑलरेडी, लोक पावसा उबे रावले, पावसा लोक भिजले, वता लोक करपले, तरी आसतना एका गोवर्मेंटाक कांय जाग येना अशें लोक म्हणटात। दुसरें आतां लोकांनी हेय वर्सा पावसांत भिजपाचें वो हेय हून लोकांनी काडपाचें अशे लोकांचे प्रश्न आसात। हो लोकांचो डिमांड इतलोच आसा की बेगीन बेगीन बस स्टॉप तयार करचो आनी लोकांक आज आमी फोंडे केटीसी बस स्टँडार आसा। जायते फाटल्या जायते खेपो आमी म्हाका दिसता एक पांच स फावटी तरी आमी मिडियाचेर हो इशू परत हाडला, पूण सरकाराचे हेजेर खंयच लक्ष ना अशें दिसून येयल्लें आसा आयज। म्हणून परत एकदां आयज आमी हो विशय मिडियाचेर हाडटात, जेणे करून ह्या बस स्टँडाची पावसा पयली तरी कितें इम्प्रुवमेंट जातलें अशी आमचे कडेन अपेक्षा दवरून आमी हे आयज मिडियाक आपयल्या। केल्ले फूल पावसाळो आनी उन्हाळो दोनी म्हणजे वत आणि पाऊस लोकांनी हांगा टोटली घेतला, कित्याक ऑलमोस्ट हे देड वर्स झाले हे बस स्टँडाचे रिनोव्हेशनाचे काम जे आसा हे बीन चालू केले, पूण आय देड वर्स ऑलमोस्ट सोपत येले, पूण आय ते बस स्टँडाचे कामाचे इम्प्रुवमेंट्स कांय दिसना। वता थंय फाटल्यान सगळे विजनान तुमकां दिसतले की वायट परिस्थिती बस स्टँडाची करून उडयल्या। जर तो आसा त्या कंडिशनान नाशिल्लो जाल्यार लोकांक घेतली सावळी आनी पावसांक भिजपाची गरज पडनाशिल्ली। आयज जे काम चल्लां ते काम इनकम्प्लीट आसा, आनी जे काम कितें केलां तेवूय काम बरें तथ्याचें आसा अशेंय आमकां दिसना। परत तो बस स्टँड मोडपाक टायम वचचो ना हेवूय हे कामान दिसून येयल्लें आसा हांगा, कारण जेन्ना प्लास्टर मारता तेका शिमिटाक उदक मारप आसता, क्युरींग म्हणून करप आसता, तें क्युरींग हांगा सारकें जावना, आनी जें मटेरियल कितें हाडलां तें हांगा वेस्ट जाल्लें आसा। वयर पत्रे काडून उडयल्यात, येणाऱ्या जाणाऱ्या लोकांक अक्षरशा हांगा वायट कंडिशन पळोवपाक पडटा। कित्याक जे पॅसेंजर आसा ते सावळी सोदीत बाबडे झाडां पोंदा रावता, आनी लोक जे हांगा धंदो करणार आसा ते देड वर्स जाले उपाशी आसा। अशी हे बस स्टँडाची सगळी परिस्थिती आसा। हांगा ड्रेनेज जी आसा ती ऑलमोस्ट सगळी चॉकअप जाल्ली आसा, आनी तो जो फूल क्राउड करता वर्सा जो केलो जाल्यार तोवूय पावसान हो वता। सो टोटली हे बस स्टँडाचे सबंद गोंयचे जर मॅपाचेर काडीत जाल्यार वस हो बस स्टँड फोणेचो आसा। सो हांव सीएमा लागीं रिक्वेस्ट करता, प्रवीण गुरिनो सरा लागीं रिक्वेस्ट करता, तशेंच आमचे पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर काबराल सरा कडेन रिक्वेस्ट करता, ह्या तिनूय मंत्र्यांनी हे बस स्टँडाचेर मातशें पुराय लक्ष दिवचें, आनी पावस पडचे पयलीं कितें तरी एक लोकांक हांगा म्हणजे जें आसता पावस लागचो न्ही म्हूण अशें कितें तरी ह्या बस स्टँडाची वेवस्था करची। आनी येणाऱ्या काळांत हांव गोवर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करतां हें बस स्टँड मोडून एक बरो नवो मॉडल टॅक्नोलॉजीचो हो बस स्टँड हांगा तयार करचो, जेणे करून फोंडा मतदारसंघ, पिरवोर मतदारसंघ, शिरोडा मतदारसंघ आनी मडकय मतदारसंघ, हे चार मडकय मतदारसंघांक ह्या लोकांक हांगा तेचो यूज जावचो। आनी जो बस स्टँडा खातीर येवपाचो रोड आसा हो एक मेन अडचण आसा हांगा, की तो गोवर्मेंटान बंद केला हायवेन, सो तेजेर कितें तरी लक्ष दिवचें। सीएमान पर्सनली हांगा लक्ष घालून हे एरियेचो जो इशू आसा हो लोकांचो इशू। आतां हे बस स्टँडा पळय देड वर्स जालें, आं कांयच काम ना, कांय ना कांय ना, हांगा हांगा रातच्यो बायलो बिलो पळय आसता पळय न्ही, रातची एकडे आसता त्यो कोण कांय ना, काळोख आसा कितें आसा, आनी आतां देड वर्सां बस स्टँड कांयच काम करना, कांय ना कांय ना, बंद पडलें आसा। गेल्या त्या वर्सा पावसान दीस काडल्या सांग सगळ्या लोकांनी, आनी हाल जाले लोकांचे, आनी हे वर्सा बी तशें जावपाचें अशें कितें आसा कितें, आं कोण एक्शन घेयना, आनी कांयच पळोवपाचें कांय ना, कोणाचें कांयच ना, आं कोणूय एक्शन घेयना हेजेर, कांय ना कांय ना। आतां कितले देड वर्सां पयलें काम चालू जालें, तेंय बंद उडयलें तेंच्यांनी काम उडयलां, आतां कितें करपाक कांय करना, गोवर्मेंट बी एक्शन घेयना हेजेर, कांय घेयना कांय ना, अशें रोडूय करना कांय, रोडूय करना कांय ना कांय ना, बस स्टँड पळयल्यार बस स्टँड पळोवपाच ना, बस स्टँडाक कांयच अर्थ ना, हांगा खंयच परातचे बी रावपा येवपाक, आनी कांय ना पळोवपाक कांय अर्थच ना। लोक हांगा येतात, लोक येता रावता बाबडे खंयच्या खंय, रातचे कांय ना, भंय भंय रावता सामके, वता शेड ना, वर शेड बी कांयच ना हांगा, तें म्हणसर म्हणलेलां आनी पळयल्यार भंयच ना रातचो। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी भक्ती पै बाळगी।